हुस्को ह्या गांवान अशें पळोवंक आयलां की खुबशे कॅथलीक जे कम्युनिटी आहा, तांकां सगल्यांक नोटिसां आयलेलीं आसा. चड करून Catholic community, I don't know whether it is thought after or what or how they have gone about it. आनी आतां हिंगासर आयल्या उपरांत जाणट्यांक, मेन म्हटल्यार there are people who are above 70, जो जो आमचे सिनियर सिटीजन आसा, तांकां वोटिंगाक येवपाक सुद्दां त्रास जाता. म्हळ्यार how can you expect people, those who are aged, to come to Mapusa, all the way to Mapusa, and get their work done? There are few of my people, those are living in my ward, have directly told me की आल्फी, let it be. आमी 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 एसआयआर करिनात आनी कितले आमचे आनी कितले उरला वोट करपाचे? Maybe one two times we will vote, but if this is how it is going to go forward and this is the facilities that we are kept with today. आतां आयज हिंगासर आयले उपरांत गमले की सिनियर सिटीजन क्यू हा ना खबर ना, गर्दी पडल्या, लोक खंयसरूय उबो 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 रावला, खंयसरूय कोणूय उबो रावला, खंयसरूय कशेंय चलता. फाटल्यानसान येवन लोक डायरेक्टली आपली फॉर्मां सबमीट करतात. There is no system, there is no order. So it is sad to see this day and age where we are living, how we are going about things. See, things can be done in a way, way better manner. Melvin Fernandes, गोंयकार. आमी भायले न्ही. आयज हांगा नोटीस धाडून आमकां हांगा आपयल्या ओल्ड मुन्सिपालिटीन. हांगा येत जाल्यार हांगा फूल लायन ना, no proper arrangement is done. जाणटी आयल्या, कोणाक रोतां घेवन चलोन आयल्या, चलोंक जायना पळय ती आयल्या, पूण हांगा अरेंजमेंट करूंक ना. वयल्यान विचारल्यार हांकां कोण इन्चार्ज कितें केलें, हांगा एकलो मामलेदार म्हूण बसला. Actually he is not a incharge, पूण तो सांगता आपूण इन्चार्ज म्हूण. जेन्ना ताका वचोन भितर विचारलें, "अरे बाबा, हांगा कित्याक अरेंजमेंट करूंक ना?" जाणट्यांक हांगा तिनांक वडेजांक आपोवन हांगा सगलो टायम पास केला. ताका विचारल्यार तो कहलो एटिट्यूड दिता, "तुका जाय जाल्यार राव आनी तूं वच." हो एटिट्यूड. हें एसआयआर म्हणटा पळय, तें ते कहले एसआयआर तें आमकांय खबर ना. हें गोंयकारांक काबार करपाचें. जे कोणाची आतां 25 years, 30 years, even जाणट्यांक विचारलां, 60 इयर्साचे पळय कोणाचें नांव आहा, तांकां पासून आपयला आनी व्हेरिफिकेशन डॉक्युमेंट मागता. म्हाका कांय समजना हें व्हेरिफिकेशन कहलें. तुमकां व्हेरीफाय करूंक जाय, तुमी घरा मनीस धाडा, व्हेरीफाय करात. कित्याक तरणाट्यांक येवंक जातलें, पूण बेडीर आहा ते कितें करतले? हांव थोड्या जाणांशीन उलयलो. आल्दोणा आनी कलांगूट आपयल्या. हांव आल्दोणा थोड्या जाणांशीन उलयलो की बाबा, ह्या जाणट्यांक कितें तुमी की खंय वेतले? ती म्हणटा, "आमचो टायम जालो, सोडून दी."